हाय हॅलो गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. आणि हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आजच्या न्यू ब्लॉगान. सो काल न्हू आमी सांच्या टायमार जेवी माटान गेली. घोव येवंक ना, ताणें रेस्ट घेतली बिकॉज ह्या दिसांनी काम चड पडटा. एक्चुली एवरी मंथ तो येतात आमच्या बर, बट हे मंथान येवंक ना म्हणून हांवें म्हाका लागून फॉर मी हांवें कितें तरी शॉपिंग केला वीच इज रेग्युलर बेसिसान हांव यूज करतलें जाता. एंड तातूंत न्हू एक्चुली रेग्युलर बेसिसान एक प्रॉडक्ट हांव यूज करनासलें, बट हांवें आतां एक स्टार्टअप केलो. पळोवया, सपोज म्हाका रिजल्ट बरे भशेन मेळटा देन आय वील कॅरी ऑन ऑर एल्स आय वील स्कीप इट. एंड येस, सो तातूंत म्हाजे मातशे 1000 रुपीज गेले. ओके, हां, आतां कितें हाडलें न्हू तें दाखयता. घरांतली कपडे धुवन जाले, घरांतली जी कामां आसा पळय, कपडे धुवन जाले, कपडे सुकोवपाक घातले हांवें. पयलींचे जे कपडे आसा ते बॅडार दवरला, सुकलेले कपडे ताका घडयो मारून बीन दवरपाचे आसा. एंड बाल्कनी आयज क्लीन केली बऱ्या भशेन, मस्त म्हटल्यार उदक घातलें, देन फिनायल हाडलेलें हांवें, तें घातलें आनी बाल्कनी बऱ्या भशेन क्लीन केली. देवाची पुजा बीन जाली. नाले म्हणटकूच तें एक मेन काम करून घेवपाकूच जाय. आनी हें पळय आतां हांव दाखयता तुमकां कितें हाडलां तें. सो दीस इज वॅसलीन. हांव एक्चुली बारीकशी म्हटल्यार डबी हाडटा, बारीकशी हाडटा, एरेदीत हाडटा, सो दॅट थोडे थोडे करून यूज करता न्हू. बट हे फाटी हांवें स्वताक लागून कितें तरी इतलें व्हडलें हाडलां फर्स्ट टायम इन माय लायफ. खुबशीं बायलां, खुबशीं चेडवां अशीं हाडटात आसतलीं, हेजे पूण व्हडली हाडटा आसतलीं, बट दीस आय बॉट फर्स्ट टायम. खरें सिरियसली सांगता तुमकां, कटींग न्हू हे, बट येस आय बॉट दीस फॉर फर्स्ट टायम. येदी व्हडली बॉटल कितली एमएलूच आसता न्हू. हां, 400 ml. ओके, देन नेल पॉलिश कलेक्शन्स. तर म्हाजें तुमकां खबर आसा म्हाका नेल पॉलिश खूब लायक. सो नेल पॉलिश हाडला हांवें. आयज लायतलें तें आनी पळयतलें. एक म्हटल्यार थंब नेलाक हांवें अप्लाय करून पळयलें, बरी दिसली म्हाका. एंड आय वॉज सर्चींग फॉर सम डिफरंट कलर, बट त्या भशेन म्हाका मेळोंक ना. सो आय गॉन फॉर दीस ओन्ली 30 रुपीजान. एंड वॅसलीन कितले खबर आसा? 540. बापरे, 540 आसा. देन ही एक शेड घेतला हांवें लिपस्टिकची, बिकॉज कामाक वयता आसतना हांव ती लायट पिंक कलरूच लायता न्हू. टिचर ऑलवेज सेज डॅट म्हटल्यार तूं लावन येता पळय तें अशें म्हटल्यार दिसोनूच येयना. आनी म्हाज्या फुड्यान एक तर सारकीच लायट आसा, नाजाल्यार एक तर सारकीच डार्कूच आसा. सो दीस टायम आय हॅव गॉन फॉर समथींग ब्रावन कलर टायप. फाल्यां आतां कामाक वयता आसतना लावन पळयतलें हांव. एंड द न्यू प्रॉडक्ट वीच इज बीन एडीड इन माय रुटीन इज बॉडी वॉश. हें हांवें केन्नाच पयलीं यूज करूंक ना. सोप लावन कसा करून कात्यान आंग घासता आनी तितलेंच आमचें न्हांवप आसता. सो लोक न्हू खूब कितें कितें लायता, लायक आफ्टर शावर, बिफोर शावर, हें तें म्हटल्यार नांवां आयकलां, बट वी हॅव बीन नेवर यूज. बेश्टें कित्याक सांगया, बट दीस टायम न्हू हो हाडला हांवें. कितें म्हणटा हेका? बॉडी वॉश कर म्हळ्यार साबण करना तर आसूं, बट स्टील. आनी एक सांगो तुमकां, तुमी म्हणटली कसली आवय काय म्हणून. ते फर्स्ट न्हू हांवें म्हाज्या बाबाक अप्लाय करून पळयलें हांवें, आनी फ्रेग्रन्स तर बरो येयलो. हेच भशेन न्हू मॅडिमिक्स सोपूय येता. एक्चुली तो हांव मदीं काळांत हांव यूज करतालें, बट तो सूप न्हू रोखडोच काबार जातालो म्हणून हांवें स्कीप केलो. आनी आय हॅव केम टू मॅडिमिक्स, नाजाल्यार चंद्रिका, नाजाल्यार हमाम, नाजाल्यार निमचे खंयचे सोप मेळटा न्हू ते हांव यूज करता बॉडीक बीन, बिकॉज मागीर स्कीन बीन म्हाजी बरी उरता ताका लागून. बाकीचे जे लक्स, लायफबॉय बीन आसा न्हू ते ताणें न्हू म्हाका न्हाल्ल्याच भशेन दिसना. सो एक तें न्हू फ्रेश फ्रेग्रन्स सुट्टा, ताका लागून हांव तसलें यूज करता. एंड हो बॉडी वॉश हांवें यूज म्हटल्यार हाडलो आनी आतां हांवें यूज केलो. ओके टायम आसा, बट लेट्स सी, मंथभर यूज करया न्हू. घोवाक सांगलें हांवें, बाबा हो हाडलो, इल्लेशें घेवंक जाय आनी बॉडीक लावंक जाय, नाजाल्यार तो लायक खबर ना कितें हेजो करतलो 10 दीस. आनी म्हाका दिसता 10 दिसूय उरचे ना, फटाफट काबार करपाक आसा. नाजाल्यार तो शॅम्पू समजून तकलेकूय लावंक आसा म्हणून ताका रीड करून दाखयलें की हो बॉडी वॉश म्हणून. इट इज नॉट डॅट ही इज म्हटल्यार ताका खबर ना अशें, बट कशें आसा दादल्यांचें मातशें सगळें काम घाई आसता न्हू. सो घेतलें आनी लायलें, न्हालें जालें अशें आसता. ताका लागून मातशें ताका दाखयलें कशें अशें आसा म्हणून. ही वॉज लायक असो पळोवपाक लागलो की म्हाका तुवें व्हरोंक ना कित्याक हांव परफ्यूम, मागीर तें कितें पियर्डाक कसली क्रीम लावपाची आनी कितें कितें घेता, तुजें म्हटल्यार मंथली खर्च वाडटा म्हाका लागून म्हणून तुवें म्हाका व्हरोंक ना. आनी वॉट यू डीड दीस टायम,
असं विचारपा लागलो. बट हांवें घेतलें, म्हाका खबर ना कित्याक हांवें घेतलें. अभी मैं कमाती हूँ यार, मेरे लिए भी मैं खर्चा करना चाहती हूँ. तेंची न्हू हांगा आवाजूच आसता म्हणून म्हाका उलोवपाकूच मेळना. ओके, सो दीस आर द 4 products which I have bought. Okay, and this one. एका अशी दवरल्या सकयल पडोंग आसा ती, हांव मागीर सकयल आनी वयचें ना. सो हे प्रोडक्ट आसा. चलो, आतां घरान खूब काम आसा. उदक दवरलें पिवपाचें, शीत करपाचें आसा, फीश मॅरिनेट करून दवरलें, आयजूय नुस्त्याचें हुमण आनी लेपे फ्राय, बिकॉज ते दीस पयर हाडलेले न्हू, ते सगळे एकूच टायम करूंक ना. म्हटल्यार फीश आतां हांव चिंतता की आठवड्याभराचें फीश हाडून न्हू फ्रिजान दवरतलें आनी बरें मीठ बीन लावन दवरतलें आनी थोडे थोडे फ्राय करून खावपाचें. पयर हांवें हाडलें तें हय, पयर मातशें हुमण केलें. ते दिसचें हुमण सारकें पाड जालें, बी तुमकां खबर आहा, ब्लॉगान पयलें आसतलें. आयज हांवें सुर्या मिरची पावडर हाडलो आनी ताजेंच हुमण करतलें. सो सुर्या मिरची पावडर घालून कलर कसो येता आनी टेस्ट कशी येता आनी आयज कशा भशेन करता न्हू तें हांव तुमकां दाखयतलें. चलो या. हे क्लिपूय घेतला हांवें. सोडू केस क्यूट आसा. हे धवे पळोवन न्हू म्हाका आमच्या मिलीची याद येयली. मिलीचे केस बीन आशिल्ले जास्त. कित्याक केलें तें आमकां सोडून. आतां केस बांदता आनी किचनान वयता. सो चला तर आतां आमी वळयात किचनान आनी हांव कशा पद्दतीन न्हू गोवन फीश करी करता हें आयज तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. फीश मसाला मातसो डिफरंट आसा, तेका लागून आयज मातसो लक्ष दिवन पळोवया. सो हांव आतां किचनान येयलें आनी हुमण जें आसा तें रेडी करूंक जाय. दीस आर द इनग्रेडियंट्स. जातून हांवें कांदो घेतलो, कांदो अर्दोच घेतलो, कोरिएंडर पावडर, 2 लसणी, हिरवी मिरसांग स्लायट करून मदल्यान न्हू कट करून घेतली, सो दॅट लास्ट म्हाका घालूंक जाय. ही आसा टॅमरिंड, चिंच, सुर्या मिरची पावडर आनी सोय एंड हळदीचो पिठो. हे आतां ग्रायंड करून घेता. सो फर्स्टली आय वील ग्रायंड विदाउट एडींग वॉटर आनी मागीर उदक घालून ग्रायंड करतलें. मागीर न्हू तेजी थीन पेस्ट जाता सारकी. सो विदाउट एडींग वॉटर वी शूड ग्रायंड फर्स्ट. सो नाव आय वील एड वॉटर आनी परतून मागीर आतां ग्रायंड करता. सो दीस इज माय टुडेज टीप. म्हटल्यार न्हू जेन्ना बीन आमी फीश करी करता ऑर खंयची एखादी चटणी बीन वाडटा नाजाल्यार खंयची पेस्ट करता न्हू, सो विदाउट एडींग वॉटर न्हू हे भाशेन फक्त बारीक ग्रॅन्यूल्स जावंक जाय म्हणून एक फावटी फक्त ऑपोजीट डायरेक्शनान मिक्सर घुंवडोवन घेवपाचो. एंड वन्स इट इज फॉर्म इन अ ग्रॅन्यूल फॉर्म, मागीर आमी उदक एड करून तेजी थीन पेस्ट करूं येता. आमी सतत म्हणटा न्हू आमची कडी सारकी अशी फायन जायना. दीस इज दी इम्पॉर्टंट टिप्स जे हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता. आतां तुमी म्हणटली म्हाका कशें खबर आसा, बट फॉर एग्जाम्पल आमी एक थोडे काळ फाटल्यान गेली जाल्यार जेन्ना आमी फातरीचेर आमी खंयचेंय कितें एखाद्रें वांटण वाडटाले तेन्ना आमी डायरेक्टली उदक पोर करिनासले न्हू. आमी कितें करताले, फर्स्ट लसणी आसले नाल्यार आलें आसलें तें आमी कितें बारीक करताले, धाडोन घेताले आनी मागीर जेन्ना तेजें लायक म्हटल्यार धाडोन जातकूत एक मॅश टायप जालो न्हू, ताज्या मागीर आमी इल्लें इल्लें उदक एड करून आमी फातरीचेर वांटण वाडटाले. सो तशेंच हे भशेन न्हू मिक्सरान आमी फॉलो करपाचें. फर्स्ट जेन्ना बीन आमी चटणी वाडटा, केन्ना अशें कितें ब्रेकफास्ट केलें, इडली केलें नाल्यार दोसा केलें तेन्ना आमी चटणी वाडटा न्हू, सो दॅट टायम यू शूड नेवर एड वॉटर. फर्स्ट गो फॉर फायन ग्रॅन्युल्स, म्हटल्यार बारीक जावन येते. आमी चिंच घालता, मिरसांग घालता, सारकें अशें म्हटल्यार चड बारीक बीन करून घालिना न्हू आमी, सो व्हडले व्हडले हे करून घालता. सो ते बरे भशेन ग्रॅन्युल्स जावन मागीर जाय तितलें उदक एड करून आमकां फायन पेस्ट मेळटली. सतत हो क्वेश्चन आसतात एक्चुली. आमी केन्नाय बायलां बसून उलयता न्हू तेन्ना ना म्हाजी कडी जी हुमण जी आसा न्हू तें तिखटूच जायना. आमचो हांगा कितें मिस्टेक जाता, आमी सोय चड घालता आनी मसालो कमी घालता. केन्नाय न्हू तुमी हें करून पळयात की मसाल्याची क्वॉन्टिटी वाडयात आनी सोय इल्ली कमी घालात. सो न्हू खूब बेस्ट तितली तांबट तिखट सगळें परफेक्टली जातलें. आयज न्हू आमचो अचानकसो असो प्लॅन जालो. घोवाक हांवें म्हटलें की घरान बसून बसून कितें करया, चल न्हू या खंय तरी भोंवपाक. मागीर न्हू सरप्रायझिंगली तेणें आमकां बिचीर व्हेलें आनी हे जे बीच हे न्हू हेतून हे बिचीचेर म्हाजे खुबशे न्हू
ब्युटिफूल लायक फायट्स लढाई आनी खुबशे अशे मुवमेंट सगळे हांगा आसा बिकॉज वेन एवर वी यूज टू गो टू रो म्हटल्यार बाबू जेन्ना ल्हान आसलो आनी जेन्ना बीन आमकां बेजार येतालो आयज झगडी जाली आनी फाल्यां सॉर्ट आवट करपाची आसली न्हू जाल्यार हे बिचीचेर येवन आमी सगळे म्हटल्यार सगळे गूड टायम्स एंड बॅड टायम्स आमी घालयल्ले आसा. सो आयज अशी म्हटल्यार कितें झगडी जावंक नासली बट अशें म्हटलें की आमी खंय तरी भोंवंक या आनी तेणें मागीर आमकां बिचीर या म्हटलें. एक्चुअली म्हाजो कितें तरी एक ऑपोजीट प्लॅन आसलो बट कशें आसता सतत आमी बायलां आमचे हट्टीपणा सोडून मातशें घोवांचें आयकतकूच बरें दिसता न्हू. मागीर आमी बसलीं बरो टायम स्पेंड केलो. खुबशे ट्युरिस्ट आसले अशें ना की ट्युरिस्ट ना अशे बट आवटसायड फॉरेनर ट्युरिस्ट ना विदीन कंट्रीज ट्युरिस्ट आसले एंड ट्युरिस्ट आतां खूब कमी जाले आनी आसूं दॅट इज नॉट आवर म्हटल्यार पर्सनल थिंग्स ते मातशे जे न्यूजवाले बीन आसा न्हू तांकां पळोवनी एंड ट्युरिजम आसा तांकां पळोवनी बट म्हाका तर अशें दिसता पर्सनली डॅट आमी जे ट्युरिस्ट आमच्या गोवान जे ट्युरिस्ट येता न्हू तांकां सिरियसली आमी रिस्पेक्ट करूंक जाय सो डॅट आमच्या गोंयचें ट्युरिजम वाडोंक जाय बिकॉज जायते न्हू कमी जायत आसा आनी हे टॉपिकाचेर हांव आनी म्हाजो हजबंड बसून उलयतालीं बिकॉज वी हॅव नोटेड अर्लियर हो बीच न्हू फूल ट्युरिजमान खूब भरलेलो आसतलो आनी आतां पळयता जाल्यार खूब म्हटल्यार खूब कमी आसा. असो हो थोडो कांय ना जावं बजेट फ्री टायम स्पेंड करून आमी बिची वयल्यान घरान येयली आनी घरांतली फुडली कामां करपाक. फायनली एवरीथींग किचनांतलें सगळें रेडी जाल्लें आसा. कपडे हे पळय वॉश करून हे म्हाजेच कपडे काल हांवें घोवाचे घातलेले सो हे सगळे कपडे हँड वॉश केला हांवें एंड सो हांव आतां रिक्वेस्ट करता की आजुनी म्हाजो कोणी चॅनल सबस्क्राईब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा. आय एम वेटिंग फॉर माय सबस्क्रायबर माय व्ह्युअर्स टू लायक शेअर एंड कमेंट आणि सो असलो म्हजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.